म्हजें नांव आर्या पाटील. हांव रत्नागिरीसून येयल्या. हांव फर्स्ट टायम रिट्रीकेक येयलेली तेन्ना म्हाज्या वांगडा म्हजो चेडो आसलो. त्या चेड्याचेर आशिर्वाद घालतना ब्रदरीन ताका सांगलेलें की तेज्या पांयाचो थोडो प्रॉब्लेम आसा, ताका लागून तो थोडो स्थिर ना हा. ताका थोड्या दिसांनी ताका पांयाची इतकी पेनींग जातली की ताका सहन जावचें ना. पूण तूं तेन्ना भियो नाकाय, तूं डॉक्टरा लागीं वचो नाकाय, पूण म्हाका एक फोन कर अशें म्हाका ब्रदरीन सांगलेलें. आनी हांव जेन्ना घरा लागीं गेली तेन्ना थोड्या दिसांनी म्हज्या चेड्याक 2 दीस पांयाचें पेनींग जाय, पूण इतलें कांय हें करिना. आनी एक दीस तो म्हणूंक लागलो, मम्मी म्हाज्या पांयाक खूब पेन जाता, म्हाका सहन जायना, म्हाका चलोंक जावचें ना. हांवें म्हटलें राव, हांव ब्रदरीक फोन करतां. हांवें रोखडो ब्रदरीक फोन केलो. तेन्ना ब्रदरीन म्हाका उदीक घेवंक सांगलें आनी तेल घेवंक लायलें आनी तेच्यार मागणें केलें आनी म्हाका सांगलें तें उदीक ताका पियोंक दी आनी तें तेल तेज्या पांयाक लाय आनी कितें जाता तें म्हाका सांग. हांवें तशेंच केलें. तें ताका उदीक पियोंक दिलें आनी तें तेल जेजूचें नांव घेत तेज्या पांयाक दोनी पांयांका लायलें. जेजूचें नांव घेत घेत हांव ताका तें तेल लायत रावली. आनी थोड्या वक्तार ताका विचारलें, पुताक विचारलें की तुजे पांय दुखतात पळय, चलोंक तुका जाता की ना. तो म्हणूंक लागलो, मम्मी तुवें कितें मॅजीक केलय, म्हाजे पांय दुखनात. हांवें म्हटलें हें मॅजीक म्हजें न्हू, जेजूचें. ताका लागून हांव जेजूक काळजांतल्यान आर्गां दितां. Praise the Lord.